भेटून बलिदान वर्णून मोगा तुझे वरदान तुवें केल्ल्या स्वरूपाला करपुकांचो मान मोग तुझो काळजा मोला नमः तुका देवा बापा नमः तुका जेजू क्रिस्ता नमः तुका पवित्रत्या नमः तुका त्रिएक देवा नमः तुका देवा बापा नमः तुका जेजू क्रिस्ता नमः तुका पवित्रत्या नमः तुका त्रिएक देवा स्टीवन म्हणलो ICUंत एडमीट जाला किडनी फेलियर ताजे बसत मागोवंक ताज्या मोगाची आमचे लागीं विनंती करतात बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन आमच्या आसम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आयचो संदेश वांजेलांतलो देवाचो मोग कर पेल्याचो मोग कर फॉरवर्ड बॅकवर्ड देवाचो मोग करता आमी पेल्याचोय आमी मोग करता आमी सगळे फॉरवर्ड बॅकवर्ड आमचे पैकी कोणी ना पूण आनी एक मुवमेंट आसा ऑकवर्ड पेल्याचो मोग करतना आमी थोड्यांचो करता थोड्यांचो करिना थोड्यान थंय आमकां एट्रॅक्शन थोड्यान थंय आमकां डिस्ट्रॅक्शन आमची पातकां आमी वळखून घेवया मोग बगनातल्या पेल्यांचोय मोग करूंक म्हाका कृपा दी देवा म्हूण मागया हांव पातकी सर सुबेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मनाची तोनात विसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या सगळ्यां अंकार मरी सगळ्या आदेशांनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची गावत करूं आनी आमची सगळीं पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो Good
आमचे मागणे मानून घे, की त्या पवित्रज्ञा सांगावी देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थूया. सर पदवेदरा देवा आमच्या खाकुलदरा बापा, तुझ्या दरान मा तुका फावते परी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें बसायलेले सूख जोडूंक आमी धांवतना वाटेर आमी पडना जावच्या. तूं सामका सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणात जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. द्वितीनियम पुस्तकांतले वाचप. परजे लागीं उलोवन मैजे म्हणालो, तूं, तुजो पूत आनी तुजो नातू, तुमची सगळी जी निबर सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भियोन चलशात जाल्यार आनी ताचे सर्व उपादेस आनी कायदे पाळशात जाल्यार तुमकां लांब आवंक लाभतले. देखून इस्रायेला, आयक आनी तें पाळोवंक सत्राय घे. अशें सर्वेस्परा तुज्या पुर्वजांच्या देवान आपूण तुका दितलो म्हूण बसयल्ल्या दूद आनी मोव वाळटल्या देशांत तूं समृद्ध जातलोय आनी तुमी संख्यान भोव चड वाडटल्यात. आयक इस्रायेला, सर्वेस्पोर एकलोच आमचो देव. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. ही आज हांव तुका फरमायतां ती उतरां तुज्या काळजान खंचोवन दवर. देवाचें उतर हें. तुझो मोग करता, तूंच मुझे हांव तुजो मोग करता सर्वेस्परा, तूंच मुझें सर्वेस्परूस मुझें कडा, मुझें बुरूस आनी मुजो सोडवंदा. ताका जावं मान महिमा, कित्याक हांव ताका उलो मारिना फुडें. म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. सर्वेस्परा तुझो मोग करता, तूंच मुझें म्हजो देवूस हांवें आसरो सोदून वेचे कडा. तोस मुझें डाल, म्हज्या स्वास रक्षणाचे शीं आनी म्हज्या भद्रतेचे कोटे. ताका जावं मान महिमा, कित्याक हांव ताका उलो मारिना फुडें. म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो तो म्हाका
जेजूचे याजकपण ससनाक बळटा कित्याक तो ससनाक जी येता. हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, आदल्या करारान साबार याजकांची गरज आसली कित्याक ते मरताले देखून आपले याजकपण फुडें व्हरूंक एक एकल्यांक जायनासलें. पूण जेजूचे याजकपण शाश्वीत बळटा कित्याक तो ससनाक जी येता. तशें आसतना आपणा मरिफा देवाक लगीसरतल्यांक सोर कळी तारण दिवंक तो सकता, कारण तांचे खातीर देवा लागीं विनंती करूंक तो ससनाक जी येता. अशें जाल्यार एक श्रेश्ठ याजकाची आमकां गरज आसली. तो पवित्र, निर्दोशी, निश्कळंक आनी पथकातावन वेगळो केल्लो आनी आकाशा प्रास उंच उबारल्लो. आदल्या श्रेश्ठ याजका बरी पयले आपणा खातीर आनी उपरांत लोकांच्या पथका खातीर सदांनीत बलिदानां भेटोवची ताका गरज ना. आपणाकच ओपून दिवन हे बलिदान ताणें एकच फावटी केलें. नियमशास्त्र आसकत मनशाक श्रेश्ठ याजक नेमता, पूण नियमशास्त्र उपरांतले दिल्लें सपुताचें उतार ससनाक संपूर्ण केल्ल्या पुताक नेमता. देवाचें उतार हें. उपकार. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजून साधुसेवांक सारकी जाप दिल्ली पळोवन शास्त्रांपैकी एकलो मुखार आयलो आनी सर उपदेशां भितरलो पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली. पयलो उपदेश हो, आयक तूं इस्रायला, सर्वेस्पर आमचो देव तो एकलोच धनी. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो हो, तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. हांचे प्रास व्हरतो दुसरो उपदेश ना. तो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री सारकें सांगलें तुवें. देव एकलोच आनी ताजे शिवाय दुसरो देव ना हें सत. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळ्या सक्तेन ताजो मोग करचो आनी आपणा बरीच पेल्याचो मोग करचो. हे सर होम भेटवण्या आनी बलिदाना प्रास कितल्याकी वर्तें. ताजी जाणटीकायेची जाप आयकून जेजून ताका सांगलें, तूं देवाच्या राजांतावन चड पयस नाय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता.
मोगाच्या भयणी भावानो, परतून आमी आयकलो हो उपादेश, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. शास्त्रीन उमेदीन जेजूक जाप दिली. ही आन्सर्ड जीजस विथ एन्थुजियाझम. देखून जेजू म्हणालो, शाबास, तूं मिड सर्कलांत आसाय. इनर सर्कल, मिड सर्कल, आउटर सर्कल. ह्याच मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 10 थंयसर तो तरणाटो म्हणटा, हे सगळे उपादेश हांवें लांतावन पाडल्यात. त्या दळा जेजू म्हणटा, तर आनी एक बाकी आहा. सगळें तुजें वीक दुर्बळ्यांक दी आनी हे म्हजो पाटलाव कर. ना, तो मिड सर्कलांत ना, आउटर सर्कल गेलो पाटी. मातेवाच्या वांजेलांत आमी वाचता, आनी एकलो लॉयर येवन हेच सवाल विचारता आनी जेजू जाप दिता. तीच जाप, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. पूण उपरांत 23व्या अध्यायांत जेजू तांकां धिक्कार करून म्हणल्यार बरें उलयता. टेरिबल चॅप्टर म्हणून येता. तुमकां धिक्कार, कित्याक तुमी इन्नर सर्कलांत येनात आनी दुसऱ्यांकी इन्नर सर्कलांत येवंक तुमी सोडिनात. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी डेफिनेटली आउटर सर्कलांत ना. देवाचो मोग जाय, पेल्याचो मोग जाय. पूण मिड सर्कलांत आमी आसा उमेदीन, विथ एन्थुजियाझम. पूण इल्लो दुबाव, इल्ली लज, इल्लें वडपण. एकलो याजक, एक पाद्र्याप, व्हेरी गुड इन प्रिचींग अँड लेक्चरींग. आनी त्या दिसा तो लेक्चर करतालो युनिवर्सिटींत. ही हॅड द फेम ऑफ प्रिचींग अँड लेक्चरींग येल युनिवर्सिटी, ऑक्सफर्ड आनी आतां हार्वर्ड युनिवर्सिटींत. आनी तो अशें आयचो वांजेल त्या विशयांत लेक्चर दितालो. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. सोबीत उतरांनी ताणें थंयचें जुदेवांचें तें बॅकग्रावंड आनी पेल्याचो मोग कितें म्हूण ताणें विवरसून सांगलें. लेक्चर काबार जाताना एक तरणाटो उठलो, फादर, तूं सांगताय तें तूंच कितलें प्रॅक्टीस करताय? जाप ना. आपल्या एसी रुमाक गेलो, रेसिग्नेशन लेटर बरयलें आनी रेक्टराक दिलें. शीदा फ्रांसाच्या लार्श म्हणल्या त्या कम्युनिटीक गेलो. लार्श कम्युनिटींत बुद्धिमांद्या, severely retarded and deformed children, तांची सेवा करून गेलो. थंयसर सेवा करतना, तांकां धुतना, न्हाणयतना, जेवंक दितना, तांकां नितळ करतना, तांकां एक थँक्यू म्हणून एक स्मायल करूंक की तांकां जायना त्या भुरग्यांक. तेन्ना ताका आयली क्रायसीस, संदिग्ध परिस्थिती, आपल्यात याजकपणाची क्रायसीस, निष्कळपणाची क्रायसीस, ह्युमन इंटिमेसी ताका तो आशेतालो. आनी उपरांत ताका क्लिनिकल डिप्रेशन आयलें. पूण तो जैतवंत जालो आनी म्हज्या पेल्याची हांवें नीज सेवा केल्या म्हूण ताका दादोसकाय भोगली. आनी ताणें थोडे बूक बरयले, तांतले 4 सगळ्या संवसारांत प्रसिद्ध जाल्यात. रिटर्न ऑफ द प्रॉडिगल, वुंडेड हीलर, लायफ ऑफ द बिलवेड, इन द नेम ऑफ जीजस. सोबीत बूक ते. मोगाच्या भाव भयणीनो, होस्त जावन आसा तो पाद्री फादर हेनरी नुवेन. आनी एकलो तो थियोलॉजी शिकयतालो आनी हेच वांजेल तो तांकां विवर्सितालो.
आनी एका युनिवर्सिटीन आनी थंयसर लेक्चर काबार जातेच तांकां एग्जाम आली. एकल्या नास्तिकाक एथेइस्ट देवाचेर पत्यना ताका हायेस्ट मार्क्स मेळ्ळे 99.9 ऑलमोस्ट 100%. गुड बाय सर म्हणालो. ओ सॉरी फादर, विल यू थिंक आय विल एवर फायंड युअर गॉड ऑन माय वे? तुका तुजो देव म्हाका खंय तरी वाटेर मेळटलो म्हूण तूं चिंताय? नो, यू विल नेवर फायंड गॉड. तुका केदींच देव मेळचो ना म्हणालो हो पाद्र्याक. अशें दारा लागीं पावतना, एक्सक्यूज मी, लूक, तुका देव मेळचो ना पूण तो देव गॉड वील फायंड यू. यू वील नेवर फायंड गॉड, बट गॉड वील फायंड यू. गेलो. थोड्या वर्सां उपरांत 26 वर्सां 24 इयर्स तो फाटी आयलो. फादर, म्हाका थोडे सात्यात जियोंक. तर नटो तूं कितें मरताय? डॉक्टरांनी सांगलां म्हाका म्हज्या पेंगटांत एक कॅन्सर आसा, तो लंप काडला पूण तो सक्सेसफूल जावना. Father, finally God has found me. देवाक हांव सांपडलो. आनी देवान म्हाका सांगलें पेलेसो मोग करचो कसो. हांवें ह्या साबार वर्सांनी नीज रितीन पेलेसो मोग करूंक ना. पयलो म्हजो पेलो म्हजो डॅडी. ल्हानतावन हांवें ताका द्वेश चिंतलो, ताका जे राग आसलो थोड्या गणितां वरवीं. त्या दीस डॅडी बसून आसलो, पेपर वाचतालो. कशें म्हणी जैत व्हरून हांवें सांगलें, डॅडी आय वॉन्ट टू स्पीक टू यू. ताणें ताजी दिश्ट पेपरा वयली काडूंक ना. से वॉट यू वॉन्ट म्हणालो. डॅडी आय लव यू. डॅडीचे पेपर सकयल गळ्ळे. डॅडीन ताका पळयलें, उठलो. पयले फावटी डॅडीन आनी पुतान एकामेकाक वेंग मारली. ताज्या बेडरुमान बेड्डार बसून सगळी रात ते उलयले. आय लव यू माय सन, आय लव यू माय डॅडी म्हणून नातली उतरां ताणें म्हळी. नीज रितीन पेल्याचो मोग केलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, हो जावन आसा जॉन पावेल. ताजे 2 बूक क्युरियोसिटी आसल्यार तुमी वाचा. वाय आय एम एफ्रेड टू लव. सेकंड बूक, वाय आय एम एफ्रेड टू टेल यू हू आय एम. थर्ड बूक जाय जाल्यार फुल्ली ह्युमन, फुल्ली अलायव्ह. आमेन. सतमंतान देवाक सगळ्यांनी पृथ्वी विचार करा आणि जेजू ख्रिस्ता पजेका स्पता आमच्या सम्याक सबूत मारवी गरबी संभालो आमका मरिता संभालो पांच फलत कातने कसले तका कुसासलो तो मला तकने केलो तो मला मध्ये देवलो तिसरे सामना तो पुनर्जीवन झालो सरकार सोडलो सर्वपदार्थ बापाच्या बसला ते तांचवेन निमेंची मुक्ती करून घेतलो सतमंता पवित्रत्म्या कॅथोलिक पैसबेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षणे कुडीचे जीवनपान ससनाचे जिवीत. आमेन. रिटर्न ऑफ द प्रॉडिगल सन हे मनान दवरून आमच्यो गरजो बापाच्या हुजीर दवरया. बापा, पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांनी तुजो मोग आपल्या उतरां आनी करण्या मुखांत आपणाच्या हाताखाल आसचे क्रिस्ती परचेतय व्यक्त करूंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमची मागणी आयक. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी मनशां मोगान भरून देशाच्या तशेंच परजेच्या बरेपणा खातीर दीस आनी रात वावरून बऱ्या योजना मुखांत
समाज मोगाच्या स्पिरितान ग्रेस करचे दिशेन सदांच वावुरच्याक तांचेर तुजो उजवाड फांकय म्हूण मागताव. बापा आमची मागणी आयक. आमच्या फिरगस कुटुंबाची सर्व योजना मनशां मोगान मांडून हाडूंक तशेंच ह्या योजना मुखांत आमच्या भावा भयणीचे कश्ट हाळू करूंक आमकां साध्य कर म्हूण मागताव. बापा आमची मागणी आयक. विविध पिडेक बली जाल्ल्यांक वेळार फावो ती चिकित्सा लाभचे संगी बरी भलायकी तशेंच तांची सेवा साकरी करतल्यांक मोगान आनी सोंसणिकायेच्या स्पिरितान नेटय म्हूण मागताव. बापा आमची मागणी आयक. पवित्र सभेंत मुखेलपण घेवच्या सर्व युवजणांक तुज्या मोगांत आरावन दर. तांणी बरे शेगुणी जिणे मुखांत तांच्या कुटुंबाचो तशेंच पवित्र सभेचो अलंकार जावच्याक तुजी कृपा तांकां फावो कर म्हूण मागताव. बापा आमची मागणी आयक. एवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी हाजर जाल्लेल्या आमी सर्वांनी तुजो कोरो मोग आमच्या जिवितांत अनुभव करून तो सुमोगू निर्गतिकांतय सांडून गेल्ल्यांतय वांटून घेवंक आमकां प्रेरीत कर म्हूण मागताव. बापा आमची मागणी आयक. आमच्या इश्कालाच्या भुरग्यां बसोत मागया तांकां रेगुलर क्लासी सुरू जाल्यात. तांणी बऱ्या रितीन शिकोवन भलायकी सांबाळूंक आनी तांच्या वडिलांक सगळें तांची खंत बेजाराय जेजूच्या हातांत घालूंक आमी मागया. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. म्हज्या भयणी भावांनो, हे आमचे मिसाचें बलिदान सर पदवेदरा मोगाळा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुझ्या तुझे बलिदान आपल्या मनाकडे महिमे आमच्या कणवळ्या बापा, ही जेजूच्या कुडी रक्ताची निर्मळ भेटवणी तुजे मुखार सोडो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदर आनी ससनाच्या देवा, सर काळे आनी सरतय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताजें मरण समारंभता, जिव्या भवर्तान ताजें पुनर्जिवंतपण परगडता. तीर बरवशान ताज्या येण्याक आमी अत्रेगून रावता. देखून आतां देवदूतां सांगाते सांतां भक्तां बराबर तुज्या मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. गणपती
खरोच पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरान सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची त्याच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खालस नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात भावार्थाचो घट परगटुया सुम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुरा जीवात हो आम्ही परगटता तुझ्या येण्याक सुम्या जेजू आम्ही यात्रेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सरस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पयस सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापा पीठ पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्त तांची दया कर म्हण आमी मागता अंकवार मरये देवाचे आनी आमचे माये संगाती भगिवन जुजे तिजो पती भगिवन धर्मदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगाती तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन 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 आमच्या बापा मागण्यांत आमचो शेजारी कोण आमचो पेलो कोण जेजू आमकां कळयता आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे रासम कायम तुझी खुशी सदा सदा तुझी संस्कार आसा आमचो दिसपडतो ग्रास आसा आनी आमी तुझे तशें आमची पदकां बगूस आनी आमकां आताण्यान पडोवं दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतल्या आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचें बाग आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोबर शानत रक्तराक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन
सर पथकांतली सुटय सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सदांच आसना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुझ्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या भवताचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. एकवटान सांबाळ तूं जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसो. तुमचे सोय आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची कापलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची कापलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी हो जेजू आमकां आपयता ताज्या जेवणाक आमकां आपयता एकामेकाचो पेल्याचो मोग करूंक. ताज्या जेवणाक आमी आयल्या आमी सुभागी. सोम्या तुवें उदीक म्हाका पावना तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. So
तुया सर पदवेदरा आनी दयाळ देवा तुजें दैवीक बळ आमकां ह्या साक्रामेंतांत मेळ्ळें तें आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत अदीक करून पेलेसो मोग करतना अदीक अदीक परजळ अशें कर हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो वचून येयात जेजूच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे मोडुकार संदेश देवो सोम्या मी वेता तुझे कृपे गोडा रास्तोचे परगडता वासारतान तुझ्या पोषण आमचे गेला संदेश घेवो सोम्या मी वेता तुझे कृपे गोडा रास्तोचे परगडता मोगाय पुत्रा सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद देवाका भगत सचिव आमचे देवा, सर्वस्मरणांतले बापाचे, पुताचे आणि पवित्र वचनांतले. आमेन.